तुम चयलां आतां काल आम जेन्ना लँडस्लायडाचे जे उलयले ते लँडस्लायडाचे उलयले तेन्ना आम सगळे तुमी आनी आमी विसरले की जुलय 2021 सत्तरी लँडस्लायड जाल्ली आनी एक कमिटी बसयली आनी ते कमिटीचो रिपोर्ट येयल्लो. दे हॅड व्हेरी स्पेसिफिकली सेड इन द रिपोर्ट की हो सत्तरीचो लँडस्लायड इज बिकॉज ऑफ एंट्रोफोनीक म्हणजे ह्युमन क्रिएटेड, मनशान क्रिएटेड आनी मनशान क्रिएटेड केल्लो म्हूण आनी तितू मागीर नॅचरल म्हणजे उदो बोता दोंगर मागीर तो पसरता आनी लँडस्लायड जाता हें सांगलोलें. आनी काल परत तुमी चयलो ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस चीफ मिनिस्टर आनी सगळे मिनिस्टर सगळे एश्योरन्स दिता की आमी आतां गोंय सांबाळपाक आनी दोंगर सांबाळपाक जेन्ना दोंगर तुमीच जेन्ना दोंगर मोडटाय जेन्ना तुमी सत्तरी दोंगर लँडस्लायड जाल्ली तुमकां कमिटी रिपोर्ट येयलो आजून पसून तुमी हें कांयच केलें ना तुमी फोडिताय. सो आज खूंय काय दिसता की हो आख्खो सरकार दुयेंत जालो आहा. हे सरकाराक हॉस्पिटलांत घालपाची गरज आहा, हॉस्पिटलांत घालपा जायो कित्याक निवडून हाडलो लोकांना चिंतपा जाय की हे दुयेंत सरकार आहा, हे दुयेंत सरकार हे तेंक दुयेंस जालो आहा, लोकांक त्रास करपाचे एनवायरमेंट पाड घालपाचें हें दुयेंस. इट इज अ सिकनस. नॉर्मल मनीस केन्ना करना. नॉर्मल मनीस केन्ना चोयलें तें वोटरान तुका वोट मान हाडला तूं तेंगेले लाडली लक्ष्मी पयशे खाता टायमार दिना, तूं तेंगेले गृह आधार टायमार दिना, तूं तेंगेले दोंगर आनी शेतां पुरयता टायमार सगळें कांय जायना. सो नॉर्मल मनीस कोण हे मनशाक एक दुयेंस येता आनी हे सरकारान आज दुयेंस येयलो आनी तेंक हॉस्पिटलांत घालपाची गरज आहा. सो हे दुयेंस सरकाराक लोकांक चिंतपा जाय हें दुयेंस इधर तुवें जरी तरी तेका ट्रीट करपा जाय आनी ट्रीट जायना जाल्यार तें कितें जाल्यार तुवें करूंक पडटलें. सो म्हाका दिसता हें दुयेंत मनीस आमकां ट्रीट करपा जाय जाल्यार तेका रेस्ट दिवपाची गरज आहा. हो सरकारान दुयेंत जालो त्या दुयेंत सरकाराक आमी हॉस्पिटलांत घालपा जाय आनी घालपाची गरज आहा. ओके. आनी काल एक लँड ग्रॅबिंगाचें बील जें आहा फेक लोक बी करता तेजेर बील पास जाल्लें म्हाका तांकां तेच सांगलो आहा. तेमी तुमी चोयल जाल्यार कोणूय मुटलो की ही जमीन कोणा गेली न्हू ती 3 म्हयन्या भितर तुवें हें सांगपा जाय की जमीन मुगे म्हणून म्हणजे तूं तुगेले जमनी फाटल्यान 3 म्हयन्या भितर वचपा जाय हें तांकां सांगिल्लें. ते मागीर तें चेंज केलें 1 वर्स मागीर ते म्हणटाय ही जमीन घेयल म्हणटरी 5 वर्स देखून ती जमीन सरकाराकूच दवरतली आनी मागीर सरकाराच्यान ती इंकू जाता 5 वर्स देखून इंकपाना कित्याक इंकू जाता. सो ती मागीर बसाबास करून तेमी 10 वर्स केलें 10 या 12 वर्स ते मागीर जालें. बरें 12 वर्स जालें म्हणटरी तूं इंकतलो कित्याक इंकपाचें. यू यूज इट फॉर एग्रीकल्चरल पर्पज, यू यूज इट फॉर सम पर्पज. सेलिंग ऑफ द लँड विच इज बीन ऑब्टेन्ड बाय यू वाय टू सेल म्हणजे तुम सगळें आज इंकून करूं शकताय डेव्हलपमेंट म्हणून इंकून गोंय काबार करपाचें हेच तें दुयेंत सरकार हो एक दुयेंस जालो आहा की तूं बील पास कोताय जाप नॉर्मल मनीस अशें कोता. सो हे आज प्रॉब्लेम जालो. सेम अमेंडमेंट बील ते कोर्टान वचपा मेळना तें काल गायलो आहा there we cannot talk much on that because Monday you pass the passing at the Thank you.